जीवितमृत गुरवो शाचा शिवो टाक जीविता शिवुत जीवितमृत जीवितमृत गुरवो शाचा शिवो टाक जीविता शिवुत जीवितमृत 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argantuka Bapa. Hoglaptuka Bapa. Maimantuka Bapa. Wakanintuka Bapa. Hallelujah. Hallelujah. Argantuka Samia Jesu. Hoglaptuka Samia Jesu. Maimantuka Samia Jesu. Wakanintuka Samia Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Argantuka Poitratmia. Hoglaptuka Poitratmia. మహిమంతుక పవిత్రాత్మ్య వాకాణింతుక పవిత్రాత్మ్య హల్లెలూయా హల్లెలూయా ప్రైజ్ ద లార్డ్ మొగచను దేవచా హజీర్పణంత ఆమె ఐచే దిసా యా సకాలించే గడియ జమల్యా బాపా తావ జీవితాచే ఉత్ర ఐకోను త్యా ఉత్రన అర్థ సమజన్ కణించాక అన్ త్యా ఉత్ర ప్రమాణే త్యా ఉత్రన్స నియాల్ కర్న త్యా ఉత్రచే అర్థ ప్రమాణే आमची मुकली जिणी जियोंक आनी तशें आत्मी जिविता खातीर संबंद जाल्ले हर एक गरजो आमी जोडून घेवच्याक जाय आसली आत्मी जिविताची तयारी आमी करच्या खातीर मोगाच्यानो आयच्या दिसा ह्या सकाळीच्या घडये आमी बापाच्या हाजीरपणांत जमले हांव तुमकां सर्वांक मोगाच्यानो जेजूच्या नांवान हांव येवकार मागतां तशेंच आशिर्वादी तशें कुरपाळ दीस ही तुमच्या सर्वां खातीर जेजूच्या नांवान मागतां मोगाच्यानो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्यानो काल फोर तशें ताज्या फुडल्या दिसा ह्या तीन दिसांनी आमी सरकाराज जोडच्या खातीर जेजून एका ग्रेस्त तरणाट्याक दिल्ली जाप आमी आयकली आनी त्या जापी मारिफात आमी नियाळ करून अर्थ समजून काण गेलो आनी आमच्या जिवनाक आमी तें कशें आमी आपणान घेवचें आनी आमी कशें मुखल्या जिवनांत ह्या संवसारांतल्या मुखल्या जिवनांत आमी ते आमच्या जिविताक सरी करून आमी आमचें जिवीत जिवचें आनी आत्मी जिवीत आमचें म्हज्या आनी तुमचें आमी कशें कर काणचें त्या विशयन आमी जाणा जाल्ले मोगाच्यानो आज परतेक आमकां जेजू एक ओपार सांगून सर्गींचें राज कशें ये म्हणून तो आमकां थंय उल्लेख करता तो सांगता आनी तें आयकून आमी सर्गीच्या राजा विशयंत आनीक इल्लें चड मयत आमी जोडया आनी समजून काण घेवया माते आवसवार 20 धकामळ्यांतले वावराडी सर्गींचे राज अशें म्हणयेत जेजू म्हणटा एकलो दोनी आपल्या दकामळ्यांत दीसकुलीच्या आळांक एकठांय करूंक म्हणून पंत्यार उठोवन भायर सरन गेलो पंत्यार आं उतर उडास दोरा पंत्यार म्हळ्यार चार वरांक साडे चारांक पांच वरांक या साडे पांचांक अशें आसतलें उतर नंबर 2 हर एकल्याक दिसाक 1 रुपया नाण्या लेखान मजुरी दिता म्हणून निश्चीत करून ताणें आपल्या दकामळ्यांत तांकां कामाक धाडले पयलें पंत्यार वचून ताज्या दकामळ्यांत कामाक आपोवण दिल्ल्यांक तांकां 1 रुपया लेखान म्हणून मजुरी तांची निश्चीत केल्ली उडास दवरी आमी मजुरी निश्चीत केल्ली ताज्या उपरांत तिसरी ओळ सांगता सकाळींच्या 9 वरार तो परत्यान भायर गेलो पंत्यार कितल्या वरांक म्हूण सांगूना ताज्या उपरांत दकामळ्यांत वावरूंक जोक आळांक ताणें आपोवणें दिल्लें तांकां मजुरी निश्चीत केली 1 रुपय म्हणून 1 नाणें 1 रुपया नाणें म्हणून तेंय निश्चीत केलें ताज्या उपरांत तिसऱ्या वळींत ताणें सांगलां सकाळीच्या 9 वरार टायम सांगला हांगा 9 वरार तो परत्यान भायर गेलो आनी सांते लागीं रिकामे उबे आसलेले हेर थोडे जण ताणें देखले तुमी म्हज्या दकामळ्यांत कामाक वसा म्हणालो तो
आणि तुमका फावो ती मजुरी हांव दितलो म्हणलो तो तुमका फावो ती मजुरी दिता ताणें सांगू ना कितले गे म्हणून पयल्यांक मात्र सांगलें 1 रुपया नाणें म्हणून निश्चीत केल्लें दुसऱ्यांक 9 वरांक वचून सांते सांते कट्ट्यार सांते बागलार सांतेच्या जाग्यार थंय रिकामे म्हळ्यार रिते अशेंच भोवन आसात तांकां ताणें दाखमळ्यांत कामाक वसा म्हणलो आनी तुमकां फावो ती मजुरी हांव दितालो अशें म्हणलो पांचवी वळ सांगता आनी ते कामाक गेले परत्यानय दनपरां सोडून 12 वरार परतेक टायम सांगला हांगा 12 वरार आनी उपरांत 3 वरार तो भायर गेलो आनी तशेंच केलें रिकामें तें बसोन आसल्यांक भोवन आसल्यांक ताणें कामाक ताज्या दाखमळ्यांत काम करचे खातीर वावरा खातीर आपोवणें दिलें हांगा मजुरे विशयांत कांयच सांगूं ना खाली कामाच्या विशयान मात्र कामाक ताणें आपोवणें दिलें आनी ताज्या दाखमळ्यांत धाडलें तितलेंच सांगलां 6वी वळ शेकी संजेच्या 5 वरार तो परत्यान भायर गेल्ल्या वेळार तो भायर अशेंच भायर गेल्लो भायर गेल्ल्या वेळार सांते लागीं उबे आसलेले आनीकय थोडे जाण ताका मेळ्ळे तुमी सगळो दीस हांगा रिकामे रावन कित्याक वेळ पाड करतात म्हणून ताणें तांकां सवाल केलें 7वी वळीन सांगता कोणेय आमकां कामाक धरूंक ना म्हणून तांणी जाप दिली तो तांकां म्हणालो बरें तुमी म्हज्या दाखमळ्यांत वचून कामाक लागा तांकांय मजुरी कितली काले दिता म्हूण कांय सांगूं ना ताणें खाली कामाक वचून दाखमळ्यान काम करूंक लागा काम करया म्हणालो तो 8वी वळ सांज जाली आनी मळ्यासो धनी आपल्या मकदमाक म्हणालो आळांक आपय आनी तांची मजुरी दी निमाण्या तावन सुरू करन पयल्या पर्यंत दिवन वसू निमाण्यार तावन 5 वरांक आयिल्ल्या त्या मनशा तावन त्या आळान तावन मागीर 3 वरांक तशें 12 वरांक तशें 9 वरांक तशें 5 वरांक आयिल्ल्यांक तांकां तशें दिवन वस अशें म्हणलो तो मुकदामाक 9वी वळ सांगता तो वळ 5 वरार काम धरलेले मुखार आयले आनी जण एकलो 1 रुपया नाण्या लेखान मजुरी घेवन सरलो पळया मोगो जनांगा तांकां 5 वरांक आपणें दिल्लें कामाक वसा म्हणलो काम करया म्हणलो ताका म्हळ्यांत पूण मजुरी सांगूं ना पूण मुखदामाक वचून तांकां मजुरी दिवंक सांगली आनी त्या वेळार तांकां त्या धनयान सांगलें कितें निमाणें कोण आयला 5 वरांक तांच्या तावन सुरवात कर मजुरी दिवंक आनी ताज्या उपरांत ताज्या पयले आयिल्ल्या 3 वरांक आनी 12 वरांक आनी 9 वरांक आनी 15 वरांक आयले तशें तूं दिवन वच सर्तेचे प्रमाणे आनी तशें 5 वरांक येवन कामाक लागले मनीस तांकां 1 रुपया नाणें लेखान मजुरी दिली आनी ताज्या उपरांत 10वी वळ सांगता उपरांत पयलें कामाक धरलेल्यांची सर्ती आयली आपणाक चड मेळटलें म्हणून ताणी चिंतलें पळया चिंताप तांकां ताणें पयलेंच सांगून निश्चीत केल्लें 1 रुपया नाण्याच्या लेखान तुमकां मजुरी दिता म्हणून पूण 5 वरांक आयिल्ल्यांक 1 रुपया नाणें दिल्लें पळोवन हांचें मन चिंताप बदलालें आमकां कांय इल्लेशें आनी चड दितलो कोण ना म्हणून पूण पळया मोगाच्या न्हू मनशाचें आमचें एक निस्वार्थपण साणून स्वार्थीपणाचें चिंताप आसताना पळय आमचें कितें पुरो भगणा म्हणून अशेंच जावंक पावता आमच्या जिणयेंत बी म्हळ्यार आमी दुसऱ्यान तावन दुसऱ्यान फरमायल्लें आनी आमी आयकत हांव तें उतर पाळूंक आमकां नाका ताजो अर्थ तसो आमी उलयता हांव मानून घेता हांव पूण पाळी ना भारी गरजेचें तें पाळी जाय आमी तर फायदो लुकसाण संवसारी वस्तूचेर आनी पयशांचे धंदो लताचेर न्ही फायदो लुकसाण उतराचेर आनी आमी पाळच्या आमी ते पाळी जाय ताजे वयर आसा मुगाच्यान तर ताजे उपरांत मुखार सांगता पूण तांकांय मेळ्ळे जण एकल्याक 1 रुपया नाणें
दावीवाड़ प्रत्येक वस्ता हूँ उपरांत पैले काम धरले सर्ती आयली अपनाक चढ़ मेलटले तीन चिंतले पूण तंका मेल्ले जण एकल्याक एक रुपया नाणे इकरा वेळ सांगता तो घेवन दनियाक पुरपुरोन ते म्हणाले निमाणे कामाक आयिल्ल्यांनी एक वराचे मात्र काम केलां ताजो अर्थ पांच वरांक आयिल्ली स वरांक सांज जाली तांकां मजुरी दिवंक सुरू केली एकच वराचे एक घंट्याचे नाणी मात्र काम केलां पूण आमी कर्कटे वतांत पडोन दीस भर घडल्यांव जाल्यार आमकां दिल्ली तितलीच मजुरी तुवें तांकांय दिली न्ही गे तवळ दनियान तांचे मदल्या एकल्याक जाप दिवन म्हळें आळे इश्टा तुका हांवें कांय अन्याय करूंक ना दिसाक एक रुपया नाण्या लेखान मजुरी घेवंक तूं ओपुल्लोय न्ही गे आतां घे तुजी मजुरी आनी चल तुका दिल्ले तितलेंच हांवें निमाणे कामाक धरलेल्यांकय दिवची ती म्हजी खुशी म्हज्या दुडवाचेर म्हाका अधिकार ना कितें वा म्हजे उदार फोण तुज्या दोळ्यांक थोपता गी अशें जीं कोण निमाणी आसात तीं पयलीं जातालीं आनी जीं कोण पयलीं आसात तीं निमाणी जातालीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या न्हू आनी तूं आमकां कितें लिसांव मेळटा आत्मीक रितीन आमच्या संवसारीक जिवनांत आमी जिवन आसता आसता आमच्या परिवर्तन सवें आत्मीक रितीन आमी कितेंय आमकां जर तर आत्मीक समाधान जोडिचें जाल्यार आमकां हातूंतावन कितें लिसांव मेळटा तर मोगाच्या न्हू एक आमी कितें आमी ओपोवन घेता हांव एग्री जाता हांव तें आमी उडासा दवरचें आनी तें आमी फाळीचय तें आमी सुकोवन काडूंक ना सुकोवन काडूंक नजो दुसरें आमकां आमकां फरमायल्लें आमकां आमकां निश्चीत केल्लें तें आमकां मेळटा आमकां दिलें आमकां मेळ्ळें पूण तेंत सेम एमाउंट आमच्या उपरांत ज्यो बी कितें आयले आनी तांकांय तेंच आयवाज जर तर मेळ्ळें जाल्यार ताजे वयर आमी मसोर चिंतूंक ना आमकां बसयल्लें मेळ्ळें आमचें तितलें तांकां दिलें जाल्यार तांकां मेळ्ळें जाल्यार आमी तांचे वयर मसोर चिंतूंक ना मोगाच्या न्हू आमच्या जिवनांत अशेंत जाता हांव इतलें गोळटां इतलें मिन्नत करतां आनी म्हज्या कडेन कांयच जायना इतलें गोळोन इतलें हांव जोडटां आनी पळय आज मुसर म्हाका म्हज्या जिणेंत एक ल्हान एक फावट बिडार करूंक जावना पूण म्हज्या उपरांत आयिल्लो मनीस म्हज्या उपरांत एक कारोबार करूंक सुरवात केल्लो मनीस म्हज्या उपरांत एक गोळोन जोडूंक सुरू केल्लो मनीस ताणें खंयच्या रितीन पळय एक रावळेर बांदलें तें ताणें कशें बांदलें अशें आमी निगा दवरता आनी अशें आमी खबरो उलयता अशें आमी मसोर चिंतता अशें आमचेंच आमी उणेंपण कारखाण येता आमी कितल्या तेंपा तावन काम करता गळता या बिजनेस करता जोडटा आमचे वरी एक ल्हान घर करूंक जावना आनी आमच्या उपरांतल्यांनी पळय कालें पुरो केलें असले ह्या संगतीक संबंद जाल्ले आमी जायते पटी हांवें जायत्या तावन आयकलां तुमी सगळ्यांनी एकामेका तावन आयकलां जावंक पुरो देवाच्या उतराक अनुसार जावन आमचें तें चिंताप तें उतरां त्या नमणेचें वार्तान तें बरें न्ही आमचें तें आत्मीक जिविताक तें इफेक्ट पडटा म्हळ्यार आत्मीक जिविताक तें पाडाक पडटा तर मोगाच्या न्हू मुखार वचोन ताणें मजुरी दिता आसतना काल गेले ताणी पुरपुरोंक सुरू केलें ती आनी एक सूख आतां जर तर ताणें कितें फरमायल्लें आनी एग्री करून खाण गेल्लें तितलें ताका दिलें जाल्यार खाण घेतलेल्या मनशान ताज्या उपरांत
पुरपुरोंग ना पुरपुरोंग नोजो सूको केदळे करुना सूकादारु ना झाल्यार किते आसा ते सांगलें तर ते ताणें सलयलें आनी पाळ्ळें जाल्यार तर मोगाच्यानो आमी तांकां तसल्यांक पुरपुरोंक ना पुरपुरलें जाल्यार ते आमकांच पाडाक पडटा पुरपुरलें जाल्यार ते आमच्याच जिविताक ते वायटाक पडटा हे देवाचें उतर आमकां त्या खातीर हांगासर हांगा आमच्या जागोवणे खातीर दिलां आसा हांगा तर मोगाच्यानो आतां पळया येंस यस्स रितीचें वर्तन आमचें जावंक पावता आसतना आमचें मुखलें आमच्या ह्या संवसारी जिवितान कशें जालें ताज्या उपरांत मुखार वेता आसतना आमच्या कुटुंबांतय आमच्या शेजारच्या थंय कितली एक पाडदेक आमच्या मारिफत जाता तें आमकां हांगासर समजोवन काडूंक एक अवकाश मोगाच्यानो पांत्यापाराच्या उपरांत तो सकाळीं नोवराक गेलो तांकां आपयलें नोवरांक नोवरा उपरांत प्रत्येक 12 वरांक गेलो थंय मेळिल्ल्या मनशाक ताणें प्रत्येक आपयलें ताज्या उपरांत 12 वरां उपरांत 3 वरांक गेलो थंय मेळिल्ल्यांक तांकां आपयलें 3 वरां उपरांत 5 वरांक गेलो तांकांय आपयलें ताणें 1 घंट्याचें वावर केल्लो तर मोगाच्यानो पांत्यापारार तावन संजेर 5 वरांक पर्यंत म्हणटा आसतना इतलें टायम गॅप दवर न्हू ज्यो आयिल्ले वावराडी तांकां मेळिल्ल्या त्या मजुरेचेर पळोवन ज्यो पयले पांत्यापारार आयिल्ले कामाक आयिल्ले मनीस जर तर तांची तृप्ती काय तांणी होगडायली जाल्यार ताजो अर्थ तांच्या जिवनाचीच तृप्ती काय तांणी होगडायली तातूंत कितें आमकां लुकसाणाक पावता म्हळ्यार आमच्या जिवनांत ताका संबंद जाल्ले थोडे विशय घडता आसतना आमच्याच जिवनाक आमच्याच कुडीक आमच्याच भलायकेक कितें पुरो वायट करूंक साद आसा तें आमी चिंतून समजून काडचे खातीर हें देवाचें उतर हांगासर आमकां दिलां आनी जागयता तर मोगाच्यानो आतां पळया 5 वरांक आयिल्ल्याक 1 रुपया नाणें मेळटा आसतना पांत्यापारार आयिल्लीं चिंतात तर आमकां काय इल्लें सर्ती मेळटलें जेन्ना तांणी चिंतलें सर्ती मेळटलें म्हूण पूण तांकां दिता आसतना तेंतूय 1 रुपया नाणें दिलें म्हणटा आसतना तांच्या मतींत एक नमणेचो मसोर या एका नमणेचो शीण अशें उबजालो म्हणटना तो मसोर आनी शीण तांचे मतीचें समाधान बिगडलें तें मतीचें समाधान बिगडलें म्हणटच तें परिणाम कुडीचेर पडलें तो वत्ताड कुडीचेर पडलो म्हणटा आसतना मत कुडीचे सगळे सिस्टमाचे कंट्रोल मतींत आसा आनी मत हांगा जर तर हिरारायाचेर टेंशनाचेर ह्या समाधानाचेर ह्या शीण उसारन अशें पुरो जर तर मतीचें सिस्टम बिगडलें जाल्यार तरी कुडीचे कंट्रोल मती तावन आसा म्हणटा आसतना कुडीचे सिस्टम बिगडलें म्हणटा आसतना मोगाच्यानो यस्स रितीन आमी आमच्या कुडीची भलायकी होगडावंकूय पावतांव आनी अशें ह्या रितीन मोगाच्यानो आमची कुडीची भलायकी नानात्ता तरान बिगडोवंक साद जाता पयले असल्या वर्ताना वरवीं सुरू जाता काले ब्लड प्रेशर असले शीण असले मसोर असले राग असले उतरांनी ज्यो संभाशणान पुरो करताना रागान शिणान मसरान म्हणटना प्रेशर वाडटा कुडींत रक्ताचो प्रेशर वाडटा आनीक ह्या रितीन ब्लड प्रेशर सुरू जाता रक्ताचे वत्ताड चड कुडींत अभाव घालतात आनी तशें रक्ताचो प्रेशर म्हळ्यार ब्लड प्रेशर म्हणटा आसतना मोगाच्यानो तें आमकां मतीकी पाड आमच्या काळजाकी पाड आनी आमच्या कुडीकय पाड आनी मस्तुपटी पळया ब्लड प्रेशर आसल्या मनशांक कितें ना कितें पुरो घडटा तें आतां हांव ज्यो सांगता तें ज्यो कितें घडोवन आसा तेंत आनी तुमकांय गोत्त आसा जावंक पुरो ब्लड प्रेशर म्हणटच भारी भिरांकूळ विशय ब्लड प्रेशरांत पयली विशय कितें सायड वचोंक साद जाता पॅरलायस म्हणटात हार मारचे म्हणटात या हार्ट एटॅक जावंक साद आसा या आनी खंयच्याय नमुन्याची पिडा उपजावंक साद जातात
तशेंच म्हणटा आसतना तें सिस्टम बिगडोवन ताजे उपरांत कितें जाता, मतीचें समाधान सारकें आसना, शीण, राग, मसोर, जिद्द आनी कितें झगडें, त्या मारे पास झगडेंय जाता, मागीर कितें पुरो जाता. तशें म्हणटा आसतना ब्लड प्रेशर सांगता मागीर एक ताज्या कुशीक ताका सपोर्ट जावन डायबिटीसूय स्टार्ट जाता. डायबिटीस स्टार्ट जालें म्हणटात मागीर येतात वयजा लागीं, वयजता पासून करता आनी म्हणटा, वय साहेबा तुका आतां डायबिटीस स्टार्ट जालां, ब्लड प्रेशरय आसा, तरी तुवें काल करीत जाय की म्हळ्यार अळे एक तरी ब्लड प्रेशर कंट्रोल दवरचे खातीर तुवें मीठ घाल्लें खंयचेंय कांय खावंक नजो, खावंक ना, सगळी चाप्पे चाप्पे खायचें तुवें. एक रुचीचें खाण जेवण खावचें बंद जाता ताजें. एक दुसरे विशयी डायबिटीस स्टार्ट जालें म्हणटात वयजा कडेन येता तपासणी करता, वय साहेबा तुका डायबिटीस स्टार्ट जालां, धर ही गुळी एक अर्दी गुळी तावन स्टार्ट कर आनी ताजी ताजें ट्रिटमेंट स्टार्ट जाता. तूं जेवताय कितें, हांव जेवता शीत, आं शीत बंद कर, चपाती खावंक सुरू कर. चपाती खावंक मन ना जाल्यार ताज्या ट्रिटमेंटा अनुसार जावन ताणें चपाती खावंक सुरू करचें पडटा. आनी तशें म्हणटा आसतना दीस येता येताना ताजें जेवणाच्या खाणाचेंय रीत बदलावण जाली. उकड्या तांदळाचें शीत जेवनसो हांगा गोवाची चपाती खावंक सुरू करता. अर्दी गुळी तावन स्टार्ट केल्ली एक गुळी जाता, एक तावन एका दिसाक एक पटी एक गुळी तावन मागीर दिसाक दोन गुळयो जातात, दिसाक तीन गुळयो जातात. तशें म्हूण सांगोन चपाती तो खावन तसा शीत जेवंक आडवारला म्हणटा आसतना पळया सुरवात केल्लें जे ट्रिटमेंट अर्द्या गुळये तावन तो इन्सुलिन मुसर पावता, जिणीभर तो डायबिटीसांत ट्रिटमेंटांत ताजी जिणी सरता. आज पर्यंत कोणीय एक डायबिटीस स्टार्ट जाल्लो तो ट्रिटमेंट सुरवात जाल्लें तें निमाणें ताजे मरच्या घडये पर्यंत कोणाचें डायबिटीस गूण जाल्लें आसा गी, कोणाचें एकल्याचें गूण जाल्लें म्हूण आसा गी, म्हज्या जिणेंत हांवें आयकल्लें ना. वाडोवन वाडोवन गेलें, वाडोवन वाडोवन गेलें आनी तांतूंत ताजें हें संवसार जिवीत अंत करता शिवाय तें पिडा अंत जाल्ली ना. कित्याक मोगाचेनो आज काल चिकित्सा घेवंक गेल्ल्या डॉक्टरान थंय जाल्यार यंत स्वार्थीपणाचें चिंतप. जर तर हें उतर सांगलें जाल्यार कांय सूख जावचें ना म्हूण म्हाका भोगता. कित्याक म्हळ्यार पळया लॉजीक अशी जावन आसा, आमी उकडे तांदूळ शीत जेवतांव, उकडो तांदूळ करच्या खातीर भात भिजोवन 24 घंटे ताज्या उपरांत तें मागीर 24 घंटे उपरांत बाणान भरून उकडटात. ह्या आतां पुरा बाणाल्या आनी पुरा काल्यान पुरो करतात, उकडटात. उकडटना ताजे पुरो आसली साकर वेता, ताज्या उपरांत सुकोवन तांदूळ केल्या उपरांत तें मागीर शीत उकडटात. त्या तांदळाचें शीत उकडून शीत जालें म्हणटात नीस पुरो तेजें उदक पुरो गाळून भायर काडटात. काली शीत मात जेवतात साकर पुरो गेली मेळची काली खोज्यान ती मात्र तांदूळ साकर खंय आसा. आनी तें आमी जेवतां तांतू आमची बॉडी सॅट जाल्या, बॉडी सिस्टम तांतू त्या शितांत त्या कणांत सॅट जाल्या. तशें म्हणटा डायबिटीस स्टार्ट जालें म्हूण सांगून गेलें म्हणटात अर्द्या गुळी येतावन ट्रिटमेंट स्टार्ट जालें आनीक गोवांच्यो चपाती केल्यो. गोवंत शिता तांदळाच्या की चड साकर गोवांत आसा आनी ती चपाती कर्न गोवांच्या पिठाची चपाती कर्न सगळी साकरी समेत ते आमी शेवतां कशी डायबिटीस उणी जावची चपाती खावन. मोगाच्यान चिंतून समजून पळया त्या देखून पळया अर्द्या गुळी येता स्टार्ट जाल्लें दिसा तीन गुळी आनी कितले कितले वखद पुरो खाण घेवन इन्सुलिन सोन जिणी बोर तांतून तावन डायबिटीस गूण जायनासतना तशीच संवसार जिणी अखेर करता. पूण जेवण बदली जाता आनी काले वखद पुरो कितें पुरो ताज्या प्रमाणे कितें सडोवन वाडोवन दितात काले करतात पिडा गूण जायना. कित्याक हें एडवायज तूं रॉंग रॉंग एडवायजा वरवीं हें पुरो जाता. कित्याक हर एकलो कोण बी ताज्या ताज्या व्याप्त काणें बसलो जाल्यार जर तर ताज्या कडेन ताका गिरायक येना जाल्यार ताका ताजे बिजनेस जायना आनी ताका ताजे पयशे मेळनात, ताजी जोड जायना. इतलो कोरोना आनी कर्स कर्न शिकप जोडून ह्या उद्द्याचेर पावलो जाल्यार ते पयशे फाटी हांवें जोडिचे जाल्यार कोण ना कोण गिरायक ताज्या कडेन वसाचे. त्या देखून ताणें गिरायक येवच्या भशेन ताणें ताका कितें तरी हें दिवचें काल्यां एडवायस करचें. तर त्या प्रमाणे मनशाची भलायकी फाटी मेळोवंक साथ जायना म्हळ्यार बिजनेस कर पयशे जोडटेल्याक पयशे मेळोवंक आसतात. निमाणें हे खाली पयशे हांगा जिवंत आसतना कितले आमी उपयोग करता ते उपयोग करता बाकीचे सोडून ताका वसोंकूच आसा तें तो मात्र विसरत गेला. आनी ह्या रितीन मनशाचे जिवनांत देसवट काय जाता मोगाच्यानो. तर मोगाच्यानो आळे ह्या रितीन आमी जर तर शीण उसारलो
जर तर राग मसोर हगे पुरो केलें जाल्यार ह्या तावन हें पुरो सुरू जाता आमकां तें हांगा आंतू आंतू तरी दिवन हांगा देवाचें उतर मारपात पूण जाता तशेंच ना जाल्यार मनीस स्वार्थीपण सांडून निस्वार्थपण आसल्यार ताका ते 500 रांक आयिल्लो एकच घंटो ताणें वावर केलो ताका 1 रुपया नाणें दिलें ओके ती ताजी खुशी ताजे पयशे ताणें ताका दिले तर म्हाका पंत्याभर आयिल्ल्याक सगळ्या दिसा ताणें फरमायलो 1 रुपया नाणें मजुरी म्हणटा आसतना ताणें म्हाका 1 रुपया दिला ताणें अर्दो दिवं ना तर हें चिंतू समजो न्हू स्वार्थीपण सांडून निस्वार्थपणान ताणें स्विकार करन जर तर आपल्या थंड शांत तकलेन बऱ्या मनोभावान जर तर खुशे मनान संतोशान तो गेलो जाल्यार ताका खंयचेंय कांय प्रॉब्लेम जायना ताज्या भलायकेंत या ताज्या मतींत ताज्या वर्तनांत खंयचेंय कांय प्रॉब्लेम जायना आनी ताका कशें खंयचेय रितीचें लुकसाणी जायना त्या काळाचें तशें ताणें जेजून उल्लेख केल्लें त्या लोकां खातीर आयच्या तारखेचें आमी पळोवया आयच्या काळार कितें मोगाच्या न्हू खंयच्या कुटुंबांत ती एक खंयच्या घरांत खंयच्या कुटुंबांत ती खंयच्या कुटुंबासान्या ती एक आपल्या आज काल खंयची पिडा ना म्हूण आसा की कित्या खातीर ह्याच लागून एक आमचें एकामेकां मेळचें एकामेकां उलोवचें संभाशण एकामेकाचें आमचें वर्तन हें पुरो समाना आनी आमचें बॉडी सिस्टम पुरो आमी होकडोन खाण येता देवाच्या उतराक अनुसार जावन आमी वसान हांव देवाच्या उतरां उल्टें आमी येता आनीक दुसऱ्या सायडीन आतां पळय आमी शेवता खाण जेवणी तशेंच पुरो विकाळ विकाळत पैजान पैजांत कित्याक हें चड क्रशींत चड उत्पन्न करन इकून पयशे चड जोडचे खातीर कितें कितें विकाळ पुरो ईट घालन तें वाडोवचें आनी तें आमकां विकाळत खावंक मेळटा देखून त्या रितीनी आमच्या कुडीची भलायकी बिगडोन वचूंक साद जाता आनी तें त्या रितीन कोण करतात त्या लोकांच्या भलायकेचें देसवट काय कारण जाता तांकांय तें समाधान म्हणून मेळना त्या देखून मोगाच्या न्हू हें पुरो ह्या रितीचें पुरो वर्तन आमी समजून काणयो न्हू जर तर आमी जर तर दुसऱ्यांच्या फायद्या खातीर पेल्याच्या फायद्या खातीर लोकांच्या फायद्या खातीर देवाच्या फोर्जेच्या फायद्या खातीर आमी कालीन तर इल्लें बरें चिंतून केलें जाल्यार शायद आमकां संवसारांत व्हडली ग्रेस काय मेळची ना आमी निमाणेंत उरतले हांव संवसारांत पूण आत्मीक रितीन आमी वर्तेपणाच्या स्थानार पावतले हांव आनी ह्या रितीन देवाच्या खुशये विरोध करून लोकांक लोकांच्या देवाच्या फोर्जेक आनी पुरो पाडाक पडटा तशें आमी केलें जाल्यार संवसारांत आमी वर्तेपणाच्या स्थानाक शायद पावतले हांव पूण सरकारांत देवाच्या दिश्टीन देवाच्या हाजीरपणांत आत्मीक रितीन आमी उंचल्या स्थानाक पावतले हांव त्या देखून देवाच्या उतरां सांगता अशें जीं कोण निमाणी आसात तीं पयलीं जातालीं आनी जीं कोण पयलीं आसात तीं निमाणी जातालीं त्या देखून मोगाच्या न्हू देवाचें उतर कितें आमकां सांगता आनी जागयता तें आमी समजून काडून घेवया आनी त्या प्रमाणे आमी चलोवंक आनी जियोंक आमी प्रयत्न करया आनी ह्या प्रमाणे आमी आमच्या आत्मी जिविताची हर एक तयारी आमी करच्या खातीर आमचे हर प्रयत्न करया आनी तशेंच जेजून आमकां दिल्ल्या देखी परीत जिवनाक अनुसार जो आमी जियेत आसतना हेरांकी बरी देख आमच्या मारिपात मेळोवन तांणी तांच्या आत्मी जिविताची तयारी करच्या खातीर आमच्या तावन तांकां एक आदार कुमक जावं दी आनी ह्याच रितीन देवा बापाक जेजू मारिपात महिमा जावं दी आनीक बापाच्या हाजीरपणान तावन आत्मी जिविताचो हर एक रितीचो आसरो आमी जोडच्याक आमच्या ह्या मुखल्या संवसारी जिवनांत आमी आमचे हर एक प्रयत्न आमी करया देवाक जावं दी महिमा जेजूक जावं दी आमच्या तावन एक ताणें आमकां दिल्ल्या देखी प्रमाणे आमी जियेल्ल्या जिविताक अनुसार जावन ताकाय जावं दी जेजू की आमच्या मोगाळ्या सोडून समी जेजू क्रिस्ताकी जावं दी वरती महिमा आनीक पवित्रात्म्यो आमचो सांगात सदांच आमकां तो ताजो सांगात दिवं दी आनी अशें आमचें जिवीत वर्त्या खुशमनाचें जावन हर वर्त्या आत्मीक खुशमनाचें जावन आमी देव बाबा आपणावचे खातीर आमचें हर प्रयत्न आमी करया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गान तुका बापा अर्गान तुका पुत्रा अर्गान तुका पवित्रात्म्या प्रेज द लॉर्ड